वैमगाचेनो आदी आमचे मलगडे रोसा संभ्रमांत तांच्या कुटुंबांक आधार जावन कानावरवी हाडणं भोव सगळे कार्य सोबयतले. या आधुनिक काळार ती रिवाज परत आमच्या उगडासा खडच्याक बँडान दोंबरान तुमच्या मदल्यान येतात रोजार माई वाडो पेरनान. घट्ट ताळयांच्या आवाजान तांकां आमी ह्या वाड्याक स्वागत करसो. बरो आसा पप्पा कसो आसाय तूं म्हाका सोडून ती येयलोय मो हांव इलेक्की आयला रे हांव येयल्लोसो थोडो जालो जाल्यार वग्गी पावलो बरी जाली बरें जालें हें आतां गरज करता एक फोटो वचून कांयच जाय न्ही रे देव बरें रो फोटो वचून जाता होय पवल्यानो आज पलतोडी दनियल आमासो आणि सेर्पिन बायेच्या पुतो थॉमसाचो आज रोसाच्या कार्याक आयिल्ल्यांक तुमकां भाण पडोवपाक पावले म्हूण चिंता. ये रे खंय गेल्यात रे चिंबड रे इल्लें उदक घाल सारून हाडा रे चड सारून हाड पळय मंत्रेणी आता नवरो बेसावांक उबो जाता समेस्त आनी बेसावां दिवचे. एक म्हणीत केम कार्य नवऱ्या बेसावां Bimbi amingalia Bae santa koro kadia Koro pa ave magya Amcha Jezo lagi Koro pa ame magya आमच्या जेजो लागे ओयले सांता खोरो बायदो श्रेंके लाते सा त्रिंदादीचे बेसा आमच्या होरे ताक त्रिंदादीचे बेसा आमच्या होरे थाक बेसावन मागोन वरे बायेवो पोरावला हांगा दिश्ट लावन सर्गा जेजो मोरेचे दिश्ट लावन सर्गा जेजो मोरेचे गोया वेचे वाटे बैठने रेचे फेक मोदिये वैले देख आमचो होरेत बाबो या वेगर सोयस्मा बायक इंगा तो गेला चेरेला सैत मेर्सी माय आपों गेला चेरेला सैत मेर्सी माय आडों गेला. ये लवरा गलास बनिया वो जाइले रे वो जाइले आई कोणागे कोणागे या नवरा गेल्यास बनिया वो म्हणतात का दाई जाणी कुटुंबांच्यानी वडागारांनी गोत्रांनी बांधले वजे मटवाच्या बागलाक पावला आमकां भितर येवंक रीक दिसात गे इथे येसमाळी भितर रीक दिवी येत गी हा येत म्हणतात का ते रवरंदी यार गबरो ते सांभाळले रब्ता
सांभाळले हंगा पंपाला सा इल्ले सत्र आहे या वारे घालता इशिने అంటే సగా అంటే ఇచ్చినే ఈ जागा दिवगी त्या पावलो रे ओ पावलो लागी पावलोंच्या काले आम्ही सारखे अंग ना पावना त्याल मुक्ताला तेल मुक्ताना दिव्या संगे तेल आडीचे म्हणून किटलो शर्मा वाईकाल्या रे आणि की भूतनातले बरी करना साधनी रे या सांज जाताना पळेला तुझे एक लाईटा वारे घालचे आणि की मुक्त नाही रे या रे शिशिने सगळे किती तुमची की बरी नाही बसा या शिने जाकोबा बसाई बोलाय की बरोबर या मग ये तुझं वडलं तू गेलो की गटाक गेलो की हा जाऊन दे बरे कामच असा जाऊन दे देवाच्या बेसा म्हणी येत या कसवारी बसाय हा ये काय जडल्यान यावटी हा जकडांची जडल्यान यावटी गब्रो आपुटू काही गेलो रे आपुटू येऊन असा म्हटलं नाळे मेळ करून येऊन तू मी सांगल्या नंतर वेळ म्हणून चिंतले आता खर एकात नाही तुझी तिथं सवय रे आईलो ने पावलो ने हा ये कोची पूर देवा आपले गोडातला रे हत्या राव आपल्या पाणपुडे दिया वाईले ओळ्या झाले सकड हो देव बरे पावलं म्हणतात ಯಜಮಾನಿ ದಿಕ್ಕೆ ಮುಖರಿ ಐಲೆ ಓಳ್ಯಾಂಕ ಇಲ್ಲೇ ತೇಲ್ ಲೈ ಬಳೆ ಮಾತಾಗೆ फळेच म्हणे तेल नाही पड्या सांगले बरी मामा तुम्ही ओजी अण्णा इल्यात आमची वाट कशी आली गुरकारामा वाट सांगचे गीते कोंबो सात घालताना फंत्यार आम्ही बाई सरल्या गुडे दोंगोरू म्हणून वात मात्या पावताना आम्ही काही पावले रे सरकडा बाईल पहिली समाजा हा सरकडायला फेली समाच्या घरा पावल्या थंय इल्ले विराम खान्योणो दणपरांचे एक जेवण झाले बरे असे काय म्हणी शेको ते सांगचे किती रे ते काय उण्यापणाच आहे रे जाई फळ्या मुकार आता तुम्ही ओजी पूर अण्णा इल्यात मामा होय ही ओजी कोणाची का आले किती म्हणून आमका हेच म्हणी सांगल्यार तिचे बरे आले ते भुरग्या कडून राहिलो ते केशी नाही बाबा गुरकारामा हो ओजी अडली ते रीण पळे हा वय तर फाटी दीजे की ना कांगी दीजे. हा दणियली अळे ओजी पूर दिलांत आमका मात गोत्तू हे एक रीण तुझ्याकडे विश्वास दवरून ताणी दिल्यांत फाटी दीजे आता ओजी कोणाची म्हणून आम्ही एक सांगता चीज येऊन ऐकल्यार झाले घबरो सांगूर करा या ओढवलो उड्या सोडवून येताना आम्ही सांगले निघे वय सांगले ओजी कोणाची म्हणून उडा सागी उडास इल्लो विसराला पण असा इल्लो उडास असा तसे माचाय नाही सांगा थोडी उडास असा सांगता फळ्या आता पहिले कोणत्या जाल पहिली सामान दिल्या ते गोड दिला हा कोट्याच्या बेलचा म्हणजे गॉड मुंडालिके पेद्रामाचे तेंडले दिल्या चेन्नई कोडी आमच्या अल्बर्टामांचे गडाई बेलतोडी परास्कामांचे आणि रोजारामाचे नार्ल राईमजामाने दिल्या दिला
ಸಿಲ್ಲಾ ಮನ್ಸು ತೊಂದೂರು ದೇಹರಣ ಭೌತಿ ಸಮಾನ ಲುವಿ ಸಮಾಜ ಕುರ್ಪಣೆ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ ಮಂಚೆ ಕಂತ್ನಿ चिंडेकोडी बेणीमा माणसांनी आमच्या पार्टी इलारा म्हणजे दिला सगळ्यांनी दिला पाडी एंट्री म्हण दिल्या घटनो दिला बाबियान इला रांदई दिल्या इला रामानी दिला शाडी पावली अल्पिया माणच्या घरा ताणे दिला मुंजीसर गेल्या भौती सामान दिला काडी गेल्या काडी दावणटला आम्ही वाट्याड गमी पेलिसाच्या घरा पावल्या तेही दिला इटली ओजी आयला ना ओजी सुमार दिल्यांत कितें म्हणून सांगल्यार आता सांगोंक वेळ ना पयलेंत गुरकारामा म्हळ्यार सांगला 10-12 मिनिटां भितर मुक्तीचे म्हणून तशें आमी एक उरली वजांचें नांव हांव तुजे कडेन सांगता जायना गे हे वय मामा आता त्या धर्मतोटाचे ताणे काले दिला ता दिन आसा रावताय रे पयलो आमचोरचो मनीस न्ही 2 दिसा पयलेंत करनोले जाण दिल्या आनी आतां वेळ करचो नाका आमकां वेगळी वसोंक आसा तुजे लांबाय रुंदाय इल्लीशी उणी करची बरी लोक म्हणटा तुजी लांबाय रुंदाय जाता म्हणून काले लांबाय रुंदाय रीती प्रमाणे करीचेच न्ही पुरा रीती रिवाजी म्हणून आमकां पुरसोच जायचे न्ही गंगा तसल्यार आमी आतां लावता ते म्हणया हय Laudate Domina omnicente omnes populi quania confirmata soferno misericordia eo et verita Domini manet in eterno et verita Domini manet in eterno gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in saeculorum amen laudate Domino omnicente omnes populi quania confirmata soferno misericordia eo et verita Domini manet in eterno et verita Domini manet in eterno देवरेन मुठात का देवरेरो गुरकारामा वजांचे कार्य पुरा आडून आमी हांगा संपयले ये काय आमकां आसांगी काले ते सगळ्यांनी दितात दिवचे जाले सांगचे जाले पुरा जाले ये सेकचे काय शेकचे ते काले शेकचे आमकां इल्लेशें ते या वाठारांत दिवकी ना पियोवकी ना ते पोर तू सांगून जाला न्ही होय रे गबरो काले घरचे आता तू आमी वाटेर तिलो मार नेवया म्हणून चिंतले तुवें म्हणलें हांगा मेळात म्हणून हांगा येना गे. आतां हांगा येना थंय येना आणि काही जरा माटी म्हणून करून दवरला असा हे म्हणून काही जर करून दवरला असल्यार ती मोती आसा थंय दानियली भारी लोक तुज्या एका आपोण्याक वत्ताय आपोण्याक इतलो लोक हांगा कुडचला पळय न्हय रे गबरो होत्ताय जापोने नाही गुरकारामा मोगाना पहिल्यार इतलो लोक येता मोगाणा पयला लोक पळय रे कोणासा इतलो लोक जमचो म्हणल्यार जावं दी वय मामा तशें जाल्यार आमी पुरा आतां रोसाचे जेवण करून वचाचे जेवण करीचे ये जेवण करया शेकचे ना म्हणटाय वर्ना सांगी वर्ना साणे वर्ना सांगे वर्ना सांग शेकचे ना वर्ना सांग मोगाच्यानो दनियलीच्या पुताच्या रोसाच्या कार्या आयल्या आज कोणीय जेवण करनासतना रावून नवचो प्रत्येक तरान भुरग्यानो एक शीत शिरो ते सोडूंक नवचो शीत सोडल्यार
मोगछनो येदोळवरीक फेरना रोजार साहेबींच्या वड्या घराडी तुमचे मकार आदल्या खासदारा संदर्भी बांचे वोजे प्रदर्शित केला हे वीक्षण केल्या तुमका समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आणि आता आमचो क्रिसमसाचो संदेश घेऊन सांता क्लॉज तुमचे मकार एक नाच सांता क्लॉज आसा की गुरकरामा एक बँड करता यार आसात की एक इल्लोसो वेळ एक नाच बँड करामा वाजया बळे वजी आता रस्त्यावर जाईन गे पालांच्या रांदपाच्या कार्याक सगळ्यांनी आता घात खांद्या खांद दिवन कुमा करी जाई हा देव बरें करूं